जय श्रीराम. आताच आम्ही रामदेवाच्या कीर्तन ऐकले. हे आमचे मुखार सादर केले कीर्तनकार हरिभक्तीपरायण कुमारी सना सुधाकर साटेलकर हिने मुक्काम हनुमान पेडणे हिचे हांव मनापासून आभार मानता. श्रीराम मंदिर देवस्थान कमिटी तसेच सगळ्या ग्रामस्थांच्या मध्ये यांचे आभार मानते. तसेच देवस्थान कमिटीचे अध्यक्ष, इतर सर्व पदाधिकारी, श्रोते, ग्रामस्थ, पुरोहित, ऑर्गनवर साथीचे गौरी शिरगावकर सर आणि तबल्यावर साथीचे भगवान रामचंद्र आपल्या सर्वांचे कल्याण करो. तशीच आजची कीर्तन सेवा मी भगवंताच्या चरणी तसेच माझे हरिभक्ती पारायण सुहास गावचे यांच्या चरणी अर्पण करते. काही चूक झाली असेल तर मोठ्या मनाने ती पोटात घ्यावी.
जे चांगले आहे ते माझ्या गुरूंचे सुहास वस्तींचे आहे. रामनवमी म्हणल्यार म्हाका दिसता कुडचड्यार ह्या सरावंडिंगा भितर रामाचें एकच देवूळ जावन आसा आनी हे निमतान आमी प्रत्येक वर्सा मोठ्या श्रद्धेन भक्ती भावान रामनवमीचो उत्सव सकाळी साजरो करता. पयलीं आमचे अभिशेक जातात, नंतर ग्रामस्थ जाता, बाकीचे मेंबर येतात, अभिशेक घालतात, ताजे नंतर महाप्रसाद आसता, ताजे मदीं 12 सारको रामजन्म जाता, किर्तनाचो कार्यक्रम आसता आनी ताजे नंतर रातचे महापुजा आसता आनी रातचें नाटक आसता. सो हे रामाचो जो संदेश आमकां तो आदर्श पुरूश म्हणून ताका म्हणटा ते आमी सगळ्यांनी आज घेवपाची गरज आसा. कित्याक आयज सगळ्यांना खबर आसा आपल्या मर्यादा ओलांडून सगळ्यांनी आपल्या मर्यादा करून काम करपाचें गरज आसा. सत्य धर्म हाची सदांच साथ दिवपाची आनी सगळ्यांचें बरें करपाचो प्रयत्न करपाचो. पयले सुवाते समेस्त गोंयकाराक रामनवमीच्यो खूब खूब शुभेच्छा. प्रभू श्रीरामाचे जे आमचे भव्य अशें मंदीर आयज अयोध्येक उबें रावलां कळ्ळें. जेन्ना प्राण प्रतिश्ठा 3-4 वर्सां पयलीं जाल्ली तेन्नाच्यान आज पर्यंत जो पूर्ण देशांत मंगलमय असो वातावरण जाता प्रभू श्रीरामाचो, जो म्हाका दिसता फाटलीं कितलींशींच वर्सां हो तसो जायनालो. कारण जेन्ना प्रभू श्रीरामाचे जेन्ना वास्तव्यान आपल्या घरान पदारलो आनी अयोध्येन भव्य अशें मंदीर जालें तेन्नाच्यान म्हाका दिसता पूर्ण देशांत जर गोंयांत जावं सगळे कडेन एक वातावरण निर्मिती जाल्लें, वातावरण चेंज जाल्लें आसा. एक हिंदू राष्ट्र म्हणून आयज सगळो बाकीचे सगळे देश आमचे कडेन पळयता आनी जे आयज आमचो प्रोग्राम जो जाता, जो रामनवमी जाता, ती आयज पणटेमळ ह्या गांवांत आमी खुबशीं वर्सां जालीं बऱ्या मोठ्या उमेदीन आमी घडोवन हाडटात. तुमी जाणा आसतले एक 3-4 वर्सां पयलीं आमी हांगा एक भव्य अशी रॅली केल्ली. तेजे नंतर म्हाका दिसता वर्सान वर्स आमी हांगा सगळे भावीक येतात आनी देवाचो आशिर्वाद घेतात. आनी हांव आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक हांव सांगपाक सोदतां की प्रत्येकानी आयज रामनवमीच्या निमित्तान आयज राम मंदिरान येवन देवा कडेन आशिर्वाद घेवचो. सगळ्यांचे म्हाका दिसता सगळ्यांक बरी देवान आमकां भलायकी दिवची, कुडचडकारांक बरी भलायकी दिवची, बरें आरोग्य दिवचें अशें हांव देवा चरणी आतां प्रार्थना करून आयलां. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदतां की आयज खुबशे प्रोग्राम ह्या निमित्तान हांगा जातले. त्या प्रोग्रामाक मुद्दामून सगळे भाविकांनी येवन देवाचें दर्शन घेवन हांगा पार्टिसिपेट जावचें. धन्यवाद. अध्यक्ष, कशे पद्दतीन जी आयज संपूर्ण दिसाची विधी आसतले देवाली कशें आसतले आनी कसो हे कार्यक्रम आसतलो? पयली सुवातेर श्रीराम देवस्थानचो अध्यक्ष ह्या नात्यान सगळे गोंयकारांक रामनवमीचे हार्दिक शुभेच्छा दिता. तेन्ना तर आमगे पुर्वज न्यायी हें देवूळ पुर्वजांनी बांदलें देवूळ तेन्ना हांगा रामनवमी मोठ्या उत्सवान साजरो जाता. सकाळीं अभिशेक जातात, दनपारां आतां रामजन्म जालो, नंतर महाप्रसाद जातलो आनी तेजे नंतर सांजची सत्यनारायणाची महापुजा जातली. तेजे नंतर पालखी मिरवणूक जातली कळ्ळें. तेजे नंतर गायनाचो प्रोग्राम आसतलो. तसोच फाल्यां बी दुसरी नाटकाचो प्रोग्राम आसतलो. तेन्ना हांव सगळ्यांक श्रीराम मंदीर देवस्थान आमंत्रीत करता. आनी हेजे 2-3 वर्सां पयलीं आमच्या रोहन बाबान आमी एक भव्य मिरवणूक काडलेली. तेन्ना राम लल्ला प्राण प्रतिश्ठा जाली त्या दिसा रोहन बाबान एक मोठी रॅली काडली आख्ख्या गोंया भितर जालना जशें आमचे राम मंदिराक जाली. तेन्ना हांव तेज्याय बी उपकार मानता आनी तेजो आमकां सदांच सहकार्य आसता, आमदाराचेंय आसता आनी आमचे सगळे इतर हे आसा सगळ्यांचे आमकां सहकार्य आसता आनी तेच्या सहकार्याचे आमी मोठी रामनवमी घडोवन हाडटात. तेन्ना सगळ्याक राम भक्तांक हांव एक आव्हान करता, तुमी सगळ्याक रामनवमी घेवचे आनी महाप्रसादाचो लाभ घेवचो देवाचे. जय श्रीराम.
आमी कुडचडे मतदारसंघाच्या पंटेमाळ वाठारांत आसा. पंटेमाळ वाठारांत जर पळयत जाल्यार एकच अशें आमकां कुडचड्या भितर किंवा सावड्या भितर जर देवूळ पळोवपाक तें रामाचें देवूळ पळोवपाक मेळटा आनी तें पंटेमाळे आसा. आनी ह्या पंटेमाळाचें राम मंदीर जें आसा आनी थंय जे आज रामनवमी उत्सव जो आसा तो 2 दिसाचो तो मोठ्या उत्साहान हांगा साजरो केल्लो आसा. अनेक कार्यक्रम जे आसा स्वर रजनी अशे कार्यक्रम हांगा आयोजीत केल्या. तशेंच आमी पळयत जाल्यार हांगा जे रामलल्ला आसा ताका पायण्याक घालपा येयलो तो विधीनुसार पायण्याक घालपा येयल्लो आसा. आनी ह्या हितून येयले नंतर अशें दिसता अशें वातावरण निर्माण जाता की राम हो खंय तरी जल्मा येता आसतना एक उत्सुकता ही महिलां मदीं आसली, पुरुशां मदीं आसली. ही पळयता आसतना एक आगळो वेगळो आनंद मेळटा. आनी ह्या रामनवमीचो जो विधिवत असो कार्यक्रम जो 2 दिसां आसा तो आयच्यान सुरू जाल्लो आसा. रामाचें दर्शन घेवपाक आयज लायनी लागले आसा. तशें आमी पळयता जे कुडचडेचे समाजसेवक जे रोहन गांवस आसा हेणी सांगलें आसा की रामलल्ला जल्मा येयल्लो आसा ताका पायण्याक घातला. हे संस्कार जे आसा ते प्रत्येक आमच्या हिंदूच्या हृदया मदीं आसपाक जाय. राम कोण हें कळपाक जाय. रामाचो इतिहास हो आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करपाक जाय अशे उद्देश जे आसा ते दिल्ले आसा हांगा. म्हणटकीर रामाचो आयज जल्म जाला, पायण्याक घातला, महिलांनी सगळे आनंद व्यक्त केला. तर स्वर रजनी अशें कार्यक्रमाचें आयोजन जें आसा तें राम मंदिर देवस्थान पंटेमाळ कुडचडे हांगा घडोवन हाडला. इन गोवा ती उदय कुडचडे.